नमस्कार. सध्या आम्ही आसात सालिगांव गांवांत. सकाळी सुमार 9:30 वरांचेर हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. ही एक मारुती बलेनो रेंट कार GA08V7816 जी टुरिस्ट चलयताले आनी दुसरी मारुती ओमनी व्हॅन जी लोकल गोंयकार चलयताले. दोन्ही गाडयो समोरासमोर आपटल्ल्यो आसा आनी ओमनी व्हॅनीचो नंबर आसा GA08F2190. रेंट कार ही गाडी पर्वरीच्यान सालिगांवच्या वटेन वयताली जाल्यार ओमनी व्हॅन सालिगांवच्यान पर्वरीच्या वटेन वयताली. हो एक्सिडेंट जालो तेन्ना हांगासर बरीच ट्रॅफिक जाम जाली. दोन्ही वाटेच्यो गाडयो आडून पडलेल्यो. सुमारे वरभर हांगासर ट्रॅफिक जाम चलतालो. सिरियस इंजरी कोणाक जावंक ना, पूण दोन्ही गाडयांचे लुकसाण जाला. ही ओमनी व्हॅन तर रस्त्यारूच पलटी जावन पडलेली आसा. ह्या गाडयेचो खूब लॉस जाला. ही ओमनी गाडी आमी म्हणूं येता टोटल लॉस जाला, कारण तुमीच पळयात ह्या गाडयेची स्थिती. हिचें सस्पेन्शन मोडलां, बॉडी डॅमेज जाल्या, व्हडले मेन आरशांची नाशाडी जाल्ली आसा. तेन्ना हो एक सालिगांवच्या रस्त्यार जाल्लो एक्सिडंट आनी ही तुमच्या मुखार दिसता ती मारुती ओमनी व्हॅन जी रस्त्यार अशा रितीन आडवी जाल्ली आसा. तेन्ना तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या वेळार हांगासर कितकी ट्रॅफिक जाम जाल्ली आसतली. हें पळयात, ह्या गाडयेचें सस्पेन्शन जें मोडून बेंड जाल्लें आसा, एकदम वांकडें जाल्लें आसा. ह्या गाडयेक बरोच लॉस जाल्लो आसा. तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या वेळार कशी ट्रॅफिक जाम जाल्ली हें आमकां सद्या ह्या चित्रावयल्यान दिसून येता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.